वास्को मुरगांवकारांक कोल हँडलिंगाचो विस्तार नाका म्हूण जन सुनावणेत बोवाळ, ताचेर गोवा फॉरवर्डाची भुमिका ही. See, the expansion is opposed because of the handling of coal. I don't think there is any other issue pertaining to the expansion per se. Because आमी जर सगळ्या गजाली जर अपोज करत रावले जर जायत न्ही जाल्यार मागीर there nothing is going to happen in Goa. मागीर सगळे गोंयकारांनी पासपोर्ट करपाचे आनी भायर वचपाचें. There will be no other solution for Goans to sustain in Goa, live in Goa. What are the means? आमकां आमच्या दैनंदीन गरजो भागोवपाक, आमकां जेवपाक खावपाक, आमकां कितें तरी पोटाचें कितें तरी जाय न्ही. सो फॉर एनीथींग पोल्युशन जाता म्हणलें हें बंद केलें, दुसरें जाता म्हण बंद केलें, हें अशें चलपाना. पोल्युशन जाता ताजेर आमी सोल्युशन काडपाक जाय. पंचायत वेंचणुकेचेर गोवा फॉरवर्डाचो खंय 7 दिसां भितर निर्णय जातलो. आमची भुमिका एक त्या like another week's time will come out clear whether we are. First of all, panchayat election are not fought on party basis, party lines, that is clear cut. एक आमी कितें कार्यकर्ते आमचे सगळ्यांनी तातूंत भितर सहभागी जावचे, एक्टीव सहभागी जावचे का जे कोण सहभागी जातात तांकां तातूंतल्या बऱ्या मनशाक आदार करचो, हाजी रणनिती आमी त्या एक 7 दिसां भितर ठरयतले. तांणी खंय गोंयाक स्पेशल स्टेटस जाय म्हूण केन्नाच मागिल्लें ना. म्हाका दिसता की our party never took that up as a issue. आमचें स्पेशल स्टेटस म्हणटा कितें, we don't require any special status from the centre. First and foremost, the Goa Forward has never come out with a issue that की special status from the centre. आमचे खातीर स्पेशल स्टेटस म्हळ्यार कितें, आमचे खातीर टू प्रोटेक्ट our land, ताजे खातीर कायद्या भितर बदल. आमचे खातीर स्पेशल स्टेटस म्हळ्यार कितें, आमची संस्कृताय सांबाळपा खातीर ताजे खातीर कायद्या भितर बदल. आमचे खातीर special status is a special package because आमकां 2 पयलींचे 5 इयर प्लॅन्स चुकलात. We are not liberated that time, आमी स्वतंत्र जाले नाशिल्ले, म्हणून गोंयाक एक special statement by way of special package, financial package. I think if we do all this, that is something special for Goa. Congress सोडिल्ल्या ट्रोजनाक आतां गोवा फॉरवर्डाचें आमंत्रण. त्राजनाची आनी आमची मतां, पक्षाची मतां खूब विशयाचेर मेळटू जुळटी आसात. हें पळोवन म्हाका दिसता की गोंय मुखार व्हरपा खातीर, गोवा फॉरवर्ड व्हरपा खातीर समविचारी आनी प्रागतीक प्रोग्रेसीव लोकांनी एकठांय येवपाची गरज आसा. हांव मागता की अशा लोकांनी, त्राजना सारक्या लोकांनी गोवा फॉरवर्डा सारक्या पक्षांक भितर सरून पक्ष घट्ट करचो, त्याच बरोबर गोंय मुखार व्हरपा खातीर, गोवा फॉरवर्ड व्हरपा खातीर आपल्या भुजाचेरय बी थोडो हो भार घेवचो. प्रुडंटा खातीर निलेश परवार.